पावसाचो आकांत चालू आशिल्लो आनी घरात आकांत करून करून विशूचो निकतोच दोळ लागिल्लो. गालार सुकिल्ली दुखां आनी मदीं मदीं ताचो मम्मा हो हुस्कार आयकतना आनी ताच्या केंसावेल्यान हात भोंवडोवपी संजयाची दुखां वावली. काल मेरेन सुखी ह्या घरांत अशी दुख्खाची सर येतली हें कोणेंच चिंतूंक नाशिल्लें. 7-8 वर्साचो विशू संजय आनी समिनाचो एकलोच पूत. ताचे हट्ट, ताचे जेवण खाण, कपडे, खेळणी समिनाक कितेंच ना म्हणनासलें. देखून ते काल घरा येतना जेन्ना विशूचो आवडटो केक हाडूंक विसरलें तेन्ना विशूच्या हट्टाक लागून ते परत गेले आनी परते आयलेच ना. संजयाक हुंको आयलो. मम्मा, म्हजो केक. देवा म्हज्या, विशू विसरले रे बाबू, फाल्यां हाडया. पळय मळब कशें दाटलां, पावस नेट्टान येतलो. मम्मा भिजतली मरे. ना ना, म्हाका जायच, तुवें प्रॉमिस केल्लें मम्मा. ओके बरें बाबा, येता वचूं. पूण तूं मात भायर वचूं नाका खेळपाक पावसान. पावस पळय कसो घोग्यांनी येता. अशें विशूक सांगून समिना गेलें. बेकरी लागींच आशिल्ली. केक घेवन ते भायर येतालें आनी रस्तो क्रॉस करता आसतनाच एका ट्रकान धक्को दिलो. ट्रका पोंदाक चेपिल्लो तो समिनाचो चेहरो आनी हातान घट्ट धरिल्लो केक संजयच्या दोळ्या मुखार आयलो. तितल्यान गडगड जावन विजेचो लोळ आयलो. मम्मी, विशू न्हिदेन किळस मारली आनी तो जागो जालो. पप्पा पप्पा, म्हाका केक नाका, म्हाका मम्मा जाय. पप्पा, आय एम सॉरी. संजयान रडपी विशूक विंगीन घेतलो. ना राजा, तुजी कांयच चूक ना विशू. तुज्या मम्माचो तुजेर कितलो जीव आशिल्लो. आमचें नशीब, संजयान म्हळें. तितल्यान भायर गाडयेचो करकचून ब्रेक मारिल्ल्याचो आवाज आयलो आनी एका कुत्र्याचे जीव तोळून केकाटप. दोगूय बापूय पूत भायर आयले. दारातूच एका मोटारीपणां एक कुत्री पडिल्ली. तिच्या तोंडान एक पाव आशिल्लो आनी तिचो एक पेटो कुई कुई करीत आपल्या मदींच्या आवय भोंवतणी भोंवतालो. दोगांच्या दोळ्या मुखार 2 चित्रां उबी रावलीं. हातान केक घेवन आपल्या पोराच्या खोशये खातीर येवपी समिना आनी आपल्या पेट्याच्या मोगा खातीर पाव घेवन येवपी तें एक मुखें जनावर. दोगांच्या दोळ्यांतल्यान उदकाचो पूर व्हांवतालो. अचकीत विशू मुखार गेलो. विशू, संजयान उलो मारलो. पावस कोसळटालो. विशू त्या पेट्या म्हऱ्यान गेलो आनी ताका उबारलो. विशूच्या मायेच्या उबेन तो पेटो कुई कुई करीत ताका घट्ट वेंगेलो. दोगांच्या मनांतलें दुख्ख, दोगांचें काळीज धडधडून एकामेकाक सांगतालें. पापा, हाका आमी दवरुया. संजयान मान हालयली आनी घो घो पडपी पावसाच्या सरींनी दुख्खाचीं आंसवां लिपयत तिगूय घरांत भितर सरले.